आशेता तुझ्या 1000 पावलांची येवंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता ये सोम्या ये काळजांत म्हज्या तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या 1000 पावलांची येवंक लालयता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता ये सोम्या ये काळजांत म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्वोद्धारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सर्वोद्धारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता हे मंगळा जेजू या पवित्र सक्रामेंतान आसचे तुझे हजरपण वळखून तुझे समोर आमी आयल्या तुका आराधन करूंक तुका वंदूंक तुझी स्तुती गावंक सांत पेद्रू आपल्या पहिल्या पत्रांत पहिल्या अवस्वरांत 12व्या वळींत म्हणटा प्रत्यक्ष जाल्ल्यो त्यो संगती पळोवंक देवदूत लेगून अत्रेकतात वै मंगळा जेजू तुझे तावन प्रत्यक्ष जाल्ल्यो संगती पळोवंक देवदूत सयत अत्रेगून आसले वै आता या उंड्या रुपार खरेपणी हजर जावन तूं आशिल्लोय आनी निमाण्या त्या जेवणार तुवें वो एवकारिस्त घडलोय हे म्हजे मांस हे म्हजे रगत म्हणून तूं खरेपणी या उंड्या रुपार हजर जाताय म्हणून तुवें शिकयलें आनी खंडीत जावन या उंड्या रुपार कॉन्सेक्रार केल्ल्या या उंड्यार तूं खरेपणी हजर आसाय आनी आमी पातयेता अजून देवदूत ये वेदे भोंवती हांगासर तुका पळोवन आसात वै तुजे तावन काकुळत देंवन येवची तुजे तावन काकुळत मेळची तुजे तावन काकुळतीची झर उमाळची हे सगळे पळोवंक ते अत्रेगान आसात आमी मोगळा जेजू या तुझ्या काकुळतीच्या सिंहासनांत तुझ्या काकुळतीच्यो झरी आमचे थंय उमाळतल्योय आनी उमाळाशें करतलोय आनी आमकां हे काकुळतीच्या सागोरान तूं बुडयतलोय आनी तुजी काकुळत आमा सोमेस्तान ती काकुळत सोदून हांगासर आयलेल्या भावार्थान आयलेल्या हर एकल्यांक ती काकुळत दाखयतलोय म्हळ्यार त्याच विश्वासान हांगासर आसच्या तुझ्या हजरपणाचेर आमची दिश्ट कोंसून आमी आसाव भावार्थांनी दिश्ट कोंसून आमी दिंबेर आसाव या भावार्थाक लागून हे मोगळा जेजू तुज्यो काकुळतीच्यो झरी हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक हर एका तुझ्या भावंडांत देवून भाळून येवं दी म्हणून तुजी ससाय आमी मागता आनी या उंड्या रुपार ही काकुळत दाखोवंक
आजार असल्या तुका हे गीत गावन आम्ही आराधन करता. मुझे अस्कत कायन बळवंत तू जाता, म्हज्या एकसुरपणान सांगा तू दिता, म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. येसुम्या ये तू म्हाका जाय. म्हजे अस्कत कायन बळवंत तू जाता, म्हज्या एकसुरपणान सांगा तू दिता, म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. येसुम्या ये तू म्हाका जाय. हात वयर करया. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वोद्धारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सर्वोद्धारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. मोगळा जेजू, या उड्या रुपार आसू तू अजून आमकां कशें तुवें मनशा रुपी आसता आसतना त्या कश्टांत असलेल्यांक, समासांत असलेल्यांक, पिडेंत असलेल्यांक, विविध रितीच्या दुखीन ओळवळतेल्यांक सांगात दिवन आसलोय गे. तशेंच आतांय या उड्या रुपार आमकां विविध रितीन कष्ट दिल्यांक, विविध रितीन एक ना अनेक समस्यांत पडतेल्यांक, एक ना एक अनवर येतेल्यांक तू सांगात दिवन आसाय. ह्या विश्वासान तुझ्या सांगातपणाचो वो अपूर अनुभव जोडूंक विश्वासान आमी आयल्या आनी प्रमुख जावन तुजो सांगात सोदतेल्यांक तो सांगात तूं दुबाव नासतना दिताय म्हणल्या त्या भावार्थान पातयेन आमी हांगासर आसा. हे सोम्या जेजू, जेन्ना तुजो सांगात पिडेंत असलेल्यांक मेळ्ळो तांकां भलायकी मेळ्ळी, जेन्ना तुजो सांगात त्या मरणाच्या तणीर असलेल्यांक मेळ्ळो तेन्ना तांकां भलायकी मेळ्ळी. त्या मरणाच्या तणीर तावन ती नव्या जिविताक आयली आनी कोण मरून गेल्ली जावं पुरो लाजरस जेन्ना तूं थंयसर गेलोय आनी तुजो दैवीक सांगात थंयसर तांकां मेळ्ळो तेन्ना कुसून गेल्लो लाजर सयत जिवंत जालो. मोगळा जेजू, आज आमी हांगासर ह्या विश्वासान तुजो सांगात सोदूंक आयल्या आनी हो सांगात तुजो मेळटा आनी ह्या तुज्या सांगातपणान आमकां आमी आशेवचें सगळें बरेंपण आमचें जाता. आनी त्या देखून जेजू आमी हांगासर आमचे कश्ट हाडून आयल्या, आमचे दूख हाडून आयल्या, आमची निराशा हाडून आयल्या, आमच्या भुरग्यांच्या जावं युवा जणांच्या फुडारा विशांत आमकां असो आखांत आमी हाडून आयल्या, आमच्या मोगाच्या मनशां विशीं आमकां आसो तो हुस्को आमी हाडून आयल्या. मोगळा जेजू, आमच्या सालत्या जिवितांत आमी अस्कत देखून आमी कंगाल जाता, आमी भिरांतेन भरता, आमी कत्तीन भरता, हें तूं जाणाय. पूण तुज्या सांगातपणान
आमकां तुजी सवस्काय तूं दिताय, आमकां बरवसो दिताय, तुजेर विश्वास दवरूंक आमकां तूं आपयताय आनी तुजो विशेव आमकां तूं फावो करताय. आज मोगाळा जेजू, ह्याच विश्वासान आमी हांगासर आसाम आसता. ह्या आमच्या विश्वासाक सरी जावन जें कितें आमी तुजे तावन आशेतां, जें कितें तूं आमकां दिवंक अत्रेकताय लालयताय, तें सगळें आमकां फावो कर म्हणून तुजी स्तुती करता, तुका अर्घां दिता, तुका दिनवासता, तुका महिमा दिता, तुका वंदिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या होगलाप जेजू, तुका सुम्या होगलाप जेजू, तुका सुम्या होगलाप जेजू, तुका सुम्या स्तुती जेजू, तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या स्तुती जेजू, तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जय जेजू, जय तुका सुम्या जय जेजू, जय तुका सुम्या जय जय जेजू, तुका सुम्या जय जेजू, जय तुका सुम्या वंदितां जेजू, तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या महिमा जेजू, तुका सुम्या महिमा जेजू, तुका सुम्या महिमा जेजू, तुका सुम्या महिमा जेजू, तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या आराधना जेजू, तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या आराधना जेजू, तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या हर्षितां जेजू, तुका सुम्या जेजू, वर्धितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, वर्धितां तुका सुम्या जेजू. वर्धितां तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी सोमेस्तां बश्या मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, मोगाच्यानो ह्या उड्या रुपार आसच्या आमच्या सुम्या समोर, आमच्या देवा समोर आमी आसां. आमी पोरण्या सोल्ल्याक गेल्या जाल्यार देवाचें हजरपण थंयसर आर्क पेटेंत आसलें सुरवेर, आनी आमी पळयता ती आर्क पेट सजयल्ली रीत आमी पळयली जाल्यार थंयसर कितें केलां म्हळ्यार त्या आर्क पेटे वयर दोग केरूब कांतयलेले आसले. केरूब केरूब म्हळ्यार कितें? केरूब म्हळ्यार कितें? केरूबांचेर म्हणटा आमी आमच्या कंतारांनी, ह्या आमच्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी जायते फावटी हो शब्द आमकां आयकूंक मेळटा. केरूब म्हळ्यार कितें? कोणाक कळीत सांग, केरूब म्हळ्यार कोण? केरूब म्हळ्यार देवाच्या त्या हजरपणांत आसचें तें पवित्रपण राखून व्हरचे देवदूत, राखून व्हरचे देवदूत, तें पवित्रपण राखून व्हरचे देवदूत. आनी दुसऱ्यान आमी पळयता केरूब म्हळ्यार केरूबांचें आनी एक काम आसुल्लें, तें कितें म्हळ्यार देवाचें सिंहासन ते उखलून धरतले, देवाचें सिंहासन उखलून धरतले, आनी तें जावन आसलें तांचें काम, सुर्गींचे व्हड देवदूत ते. आनी आमी पळयता ते कितें करनासले गे म्हळ्यार तांची दिश्ट खंयसर आसली गे म्हळ्यार ते कांतयलेले तें, पूण तांची दिश्ट खंयसर आसली गे म्हळ्यार थंयसर आसलेल्या काकुळतीच्या सिंहासनाचेर, थंयसर काकुळतीचें सिंहासन म्हणून आसलें तें जावन आसलेलें देवाचेंच हजरपण. ताका इंग्लिशांत आमी मर्सी सीट म्हणटा, मर्सी सीट. तें तो एक आर्क पेटेचो एक भाग, मर्सी सीट. कित्याक आमी ताका मर्सी सीट म्हणटा? ह्या काकुळतीचें सिंहासन म्हणून आमी म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार त्या सिंहासनांत त्या सिटींत देव ताची काकुळत, ताची दया तो कितें करतलो? तो जण एकल्याक दितलो. ताचेर विश्वास दवरतल्यांक, ताचेर पातयेतल्यांक तो दितलो. आनी उपरांत आमी पळयता ही मर्सी सीट, ही काकुळतीची सीट खंयसर स्थळांतर जाता गे म्हळ्यार, खंयसर ट्रान्सफर जाता गे म्हळ्यार ती सोलोमोन रायान बांदलेल्या देवाळाक ती वेता. आनी थंयसर लोक येता, त्या देवाळाक येता त्या काकुळतीच्या सिंहासना समोर रावोंक आनी ती काकुळत मागोंक. आनी ताच्या उपरांत आमी पळयता नव्या सोल्ल्यांत जेजू कितें करता? येवकरिस्त घडता. येवकरिस्त घडोवन ताचें हजरपण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ताचें पवित्र हजरपण
तो कितें करता म्हळ्यार त्या उंड्याचेर तो घालता या ट्रान्सफर करता आनी जेन्ना सोम्यान सांगलेलीं तीं उतरां सोम्यान सांगलेलीं तीं उतरां आमी याजाक उंडो कॉन्सक्राट करता आसतना म्हणटा तो उंडो कितें जाता देवाची सोम्यांची कूड जाता ताचें हजरपण जाता आनी ती जावंक पावता मर्सी सीट आनी आमी पळयता ती मर्सी सीट हांगासर आतां हजर आसा वय ह्या उंड्या रुपार तें काकुळतेचें आसन हांगासर आसा आनी कोण मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या काकुळतेचेर विश्वास दवरून हांगासर येतात ती काकुळतेची दिश्ट ह्या उंड्याचेर कंसयतात तेन्ना कितें जाता तेन्ना मोगाळ भावान भयणीनो ताचेर विश्वास दवरून ताचे काकुळतेचेर भावार्थ दवरून आयिल्ल्या सगळ्यांक ह्या काकुळतेच्या आसनांत तावन ह्या काकुळतेच्या सिटींत तावन ती काकुळत आमकां मेळटा ती काकुळत आमकां मेळटा आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो हांगासर आमी करसूंचो वो वेळ हांगासर ह्या सोम्या समोर विश्वासान आमी करसूंचो वेळ तो कितें ह्या वेळ जावंक पावता की म्हळ्यार देवाचे काकुळत अनुभव करचो वेळ जावंक पावता देवाची उदंड काकुळत अनुभव करचो वेळ जावंक पावता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो एक घडीभर तुमचे दोळे तुमी धांपात ह्या सोम्याची काकुळत मागात ताची काकुळत अपरिमीत आमी गायन करता ताची काकुळत अपरिमीत काकुळतीचो दर्यो तो ताचे काकुळतेचेर आमचो विश्वास आमी दवरया विश्वास आमी कसोवया ताची काकुळत आमी मागया आमच्या जण एकल्याचेर हर एकल्याक आमकां ताची काकुळत गरज आसा आमचें जिवीत बरें जावच्याक भलायकी मेळच्याक आमची कामां बरीं जावच्याक आमची जबाबदारी बरी करून आमी पाळच्याक आमकां सुख संतोष समृद्धी मेळच्याक ताची काकुळत आमी मागया आमच्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडया आमच्या युवा जणांचो आमी उगडास काडया तांचो फुडार बरो जावच्याक नंदन जावच्याक आमी देवा लागीं मागया सोम्या लागीं मागया ही ताची काकुळत आमच्या भुरग्यांक आनी चड ही ताची काकुळत आमच्या युवा जणांक ताणें मेळच्याक ताणें दिवच्याक तांचो फुडार बरो जावंक भुरग्यांचें शिकप बरें जावंक बरें शिकून तांचें तें येवंक वायटाक ताणें वळोवंक जायना जावंक हेरांची वायट देख ताणें घेना जावंक तांच्या फुडारा दिशेन शिकपा दिशेन करचे विंसोवन सारकें जावंक आनी प्रत्येक जावन ही विंसोवन ह्या दिसांनी जायतीं आमची भुरगीं करतात तांकां करूंक आसा आनी ह्या वेळार ह्या सोम्यांचे काकुळतीचो आदार तांकां मेळून तांचे विंसोवन सारकें जावचे खातीर आमी मागया काकुळत आमी मागया विविध रितीच्या कश्टांत विविध रितीच्या समस्यांत आसलेल्यांक ही काकुळत तांकां मेळच्याक तांणी तांच्या कश्टांत वेळार नश्टां वेळार कश्टांक लागून नश्टांक लागून तांणी कंगाल जायना जावच्याक आमी मागया कंगाल जायना जावच्याक आमी मागया सोम्यांचो आदार तांकां सदांच फावो जावं आनी ह्या काकुळतेक लागून तांची पिडा पयस वचों तांच्या समस्यांक परिहार लाभों तांच्यो बंदडी उक्त्यो जावं तांच्या सांकली तुटून पडों आनी अशें ह्या सोम्याच्या काकुळतेचो फळ ह्या सगळ्यांक उदंड मापान फावो जावं ओ जेजू म्हाका तुका आपयता आमचे जण एकल्याचें दुखां पुसूंक तो आपयता हें आमी गीत गायता आसतना कोण दुखांत आसा तांची सगळीं दुखां हो जेजू ताचे काकुळतेन पुसूं ताचो आदार दिवन समस्यांत आसलेल्यांक कश्टांत आसलेल्यांक तो वयर काडूं आनी अशें सगळें बरेंपण ह्या काकुळतीच्या सिंहासनांत
ह्या काकुळतीच्या सिटीत हांव, ह्या मर्सी सिटीत हांव आमकां आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां आनी जी कोणे आमच्या लागी मागोवंक सांगलां तांकां ती काकुळत व्हड मापान मेळोवन दी म्हणून हें गीत गायता आसतना, हें गीत मागण्या रुपी आमी गायता आसतना मागया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. आमचे दूख ताच्या समोर आमी दवरया. कितें दूख आसा? सांपरो भुरग्यां मिशान चिंतून दुकां येतात, असल्या कश्टां मिशान चिंतून दुकां येतात, असल्या बुण्यापणा मिशान चिंतून दुकां येतात. कसलें तें दूख जावं तें सम्या समोर दवरा. ताच्या काकुळतीचो फळ जावन तो तुमकां धैर्य दिता, तुमच्या हातांत तो पयस करता आनी तुमच्या दोळ्यांतली दुकां पुसता आनी तुमच्या तोंडार तो हांसो हाडटा. ह्या विश्वासान आमी म्हणया. आमची पुसता, भिरान आमकां भरता, दुकां आमची पुसता, भिरान आमकां भरता. क्षण जेजू लागी आसता, खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी क्षण जेजू लागी आसता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां जायते कश्ट आसात. थोड्यांक काम नासलेले कश्ट, कितेंच काम तांकां कितलें सोदल्यार मेळना. परच्या दिसांक हसर एकलो भाव आयिल्लो. फाटल्या एका वर्सांत हांव तो कामाचे सोदनेर आसा आनी काम मेळनासलेल्या त्या कश्टांत तो आसा. कितें तुमचे कश्ट आसा, तुमच्या कुटुंबाचे कश्ट आसात ते सोम्या समोर तुमी दवरात. आर्थीक रितीचे कश्ट जायत्यांक आसात. येवजण पोंताक कशें पावोवचें म्हणलें कश्ट आसात. संबंधांत कश्ट समस्या आयिल्ले आसा. कितेंय तुमचे कश्ट आसा जाल्यार सोम्या समोर दवरात. ताच्या काकुळतीच्या त्या आसनांतान तो तुमकां तुमच्या कश्टांक परिहार दिता. तुमकां नवीन दारां तो उक्ती करता आनी अशें जी निराशा तुमचे ते आसा ती पयस करता आनी तो तुका उखल धरता. कश्टान संपडताना, कश्टांनी अडसताना, कश्टान संपडताना, नश्टांनी अडसताना, निराश नाका,
तुका गोपाक तुल्या जेजू आपयता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां जायत्यांक एक ना अनेक रितीचे भलायकेचे समस्या आसात. जावं पुरो मायग्रेन, जावं पुरो थोड्यांक गांठी दूख, पाट दूख, काळजाचे समस्ये, किडनीचे समस्ये, कोलेस्ट्रॉल, शुगर, हाय शुगर. काल एकलो एक कुटुंबांगस राहिले, ते म्हणा लागले आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्यांक शुगर फादर. कोणायकय शुगर ना म्हणून ना, तसल्या कश्टांत असले, तसल्या पिड्यांत असलेली आसात. या दिसांनी आमी पळयता जायत्या भुरग्यांक ऑटिझम म्हणले पिडा दसूनच आसा. आमच्या काळार, आदल्या काळार आमी पिड्या विशयान चड आयकूंक नातले, आयकूंक मेळनातली. पूण आतांच्या दिसांनी आमी पळयता जायत्या भुरग्यांक ऑटिझम पिडा येता. थोडी कॅन्सराच्या पिड्यान कश्टान आसा. पर आनी एके म्हज्या भयणीन म्हाका मेसेज केल्ली, बॉम्बे ताची एकली USA ती आसा, USA आसा, आनी ती कॅन्सराच्या 4थ्या अंतार ती आसा, कश्टान आसा, अखेरीच्या स्टेजीर म्हळ्यार बरी ती आसा. या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तांत थंय असल्या हर एका पिडेस्ताक आमी हाडया. हो जावन आसा वैज. या आमच्या जेजू या पिडे वयर नियंत्रण आसा. आनी त्या देखून कुरड्यांक दीस दिवंक तो शकलो, थोड्यांक सलाशें करूंक तो शकलो, खोडकारांक ताणें नितळ केलें. तितले मात्र न्हय, कुसाडाये वयर सयत ताका अधिकार आसा, ताका नियंत्रण आसा म्हणून ताणें दाखयल्लें. जुदेवांच्या चिंतपा प्रकार एकलो मरोन 3 दिसां उपरांत या 4 दिसां उपरांत ताका आयडेंटिफाय करूंक जायना. तुका कानुनाच्या दृश्टेन कोणाची कूड ती अचिस म्हणून ती रुजू करूंक जायना. तसली ती कूड जावंक पावता. कुसोंक ती वेता, ती कोणाची म्हण कळना. आनी जेजू कितें करता, तसले एका कुडी थंय, तसले एका कुसाडा येतय वळख धरूंक असाध्य जाल्ल्या एका कुडी सयत ताका नियंत्रण आसा म्हणून सांगून लाजरा भायर ये म्हणून ताची ती दैविक उतरां, अधिकारान भरलेली उतरां, सक्तेन भरलेली ते उतरां तो उसारता. आयच्या या दिसा आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तांत ती काकुळत असल्या पिडेस्तांक फावो जावं दी. जायत्या पिडेस्तांनी म्हजे लागी मागोवंक सांगलेलें आसा, तांकां सक्तांक या सुम्या जेजू तांव गरजाची सवकासाय मेळोवन दी, गरजाची भलायकी मेळोवन दी. ताच्या सक्तेन सगळें साथ जाता. सक्तां वयर कंट्रोल असलेल्याक हे कांयच न्हय. ती देवाची कुशी जाल्यार, सोम्याची कुशी जाल्यार ज्या पिडेस्तांनी मागोवंक सांगलेलें आसा आनी ज्या पिडेस्तां खातीर आमी मागता, या आमच्याच भलायके खातीर आमी मागता. आमकां सक्तांक या सोम्यांत भलायकी मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. पिडे शिडे वेळा जेजू उलो दिल्या. पिडे शिडे वेळा जेजू उलो दिल्या. कोणती कुसांदी भेदभाव नसता, भलायकी ताची पाटी दिता. कोणती कुसांदी भेदभाव नसता, भलायकी ताची पाटी दिता. जेजू आपयता, जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपाक आपल्या जेजू आपयता. जेजू आपयता. जेजू आपयता.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. येशू जेजू ख्रिस्ता या बुड्या रूपात करपणे हजार असून आमका लागीन जावन आमचे कष्ट पळोवन आमचे वळवळे पळोवन आमचे दुःख पळोवन आमची निराशा पळोवन तुझे काळीज कणवळेन भरता आणि तू आमका आधार दिताय म्हणून व्हडा विश्वासान आमी हांगासर आसा आणि ह्याच विश्वासान आमचे कष्ट आमचे दुःख आणि आमच्या भाव बहिणींचे दुःख आमच्या भाव बहिणींचे कष्ट आमच्या कुटुंबाचे समस्या हर एक तुझ्या समोर आम्ही हात दवरल्यात. येशू जेजू ख्रिस्ता तुझे काकूळ तुझे दिश्ट आमचे तू घाल तुझे काळीज भरमतेन भरलेले ते आमचे पासत उडव आणि तुझी काकूळ आम्ही ज्या कोणा पासत मागला या आमच्याच पासत आम्ही मागला जावं पुरो आमकां सुमेस्ता तुझे काकूळ दिसो व्हड अनुभव तुझे तान फावो जावं. येशू जेजू ख्रिस्त आमकां आदार दी. येशू जेजू ख्रिस्त आमकां सकत दी. येशू जेजू ख्रिस्त आमकां बळवंत कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. आम्ही सुमेस्ता उबे रावया. देवाचें उतर आमी आयकुया. सांत पावलोन तेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 2 वळ 7 9 आनी 13. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेचीं पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा. तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. सॉरी सांत पावलोन तेसलोनिकेकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 2 वळी 7 9 आनी 13. पूण आपल्या भुरग्याक पानोवन दिवन पोशण करतले आवय बरें आमी बळे जावन तुमचे मदें आसल्या. इतली मोगाची तुमी आमकां जाल्यात की तुमच्या मोगा खातीर आमी तुमकां देवाची सुवार्थ मात्र न्हय आमचो जीव लेगून वांटून दिवंक आयते जाल्ल्या. भावा भयणीनो, आमचे वामटीचो आनी मिनतेचो तुमकां उगडास आसतलो. तुमकां आमी देवाची सुवार्थ परगडतना तुमच्या मदल्या कोणाकच आमी एक वजें जायनाये म्हूण दीस रात आमी काम करन आसल्या. देवाक कळनासतना अर्गां दिवंक आनी एक कारण आमकां आसा. आमचे तावन देवाची सुवार्थ तुमी आयकल्ल्या वेळार मनशांचें उतर कशें तुमी ती मानून घेवंक ना, बगार देवाचें उतर कशें. तर तें खरेंच ताचें आनी तोच तुमकां बावर्त्या मदें आपलो वावर चलयता. देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. आमी सुमेस्तां बसया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगाळ भवन आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकल्लें आनी ह्या देवाच्या उतरा विशांत थोडो मोठो नियाळ आमी करया. नियाळ करचें
आनी जायतें आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर तशेंच देवाचें उतर आमी कितलें गुंडायक वेता तितल्या गुंडायक आमी वशेत तें जावन आसा देवाच्या उतरांची सकत देवाच्या उतराची सोबाय आमी पळयता हांगासर सांब पावलो आपणाक कोणाक सरी करता गे म्हळ्यार भुरग्याची जतन काणगेवच्या एके आवयक पळया सांब पावलो आपणाकच एके आवयक सरी करता आमी पळोवचें जाल्यार सांब पावल कितें जावन आसलो एक वर्तो देवशास्त्री ताच्या तेदो देवशास्त्री येदोळ आयिल्लोय ना आनी मुखार येना आनी अशें म्हणटात गे आनी तें सत देवशास्त्र कोणें शिकयलें गे म्हळ्यार सांब पावलो देवशास्त्र थियोलॉजी आमी म्हणटा आनी उपरांत कितें आमी सांगचें आसा बरयलेलें आसा जावं परंत कॉमेंट्रीज तें कितें गे म्हळ्यार सांब पावलोच्या थियोलॉजीचो अर्थ मात्र म्हणटात त्या देखून आमी म्हणयत सांब पावलोचे शिकवणेंत सगळें देवशास्त्र आटापून आसा आनी आमी पळयता तो एक देवशास्त्री मात्र न्हय तो जावन आसा एक आपोस्तल म्हळ्यार कालें आपोस्तल धाडलोलो कित्याक धाडलोलो देवान ताका धाडलोलो ती सुवार्ता परगट करूंक जनांगांक म्हणटा आसतना आमी पळयता हेर जातीचोय लोक हर एकल्याकी सुवार्ता परगट करूंक आनी ही सुवार्ता परगट करता आसतना आनी तो प्रत्येक जावन कोणाक सुवार्ता परगट करता गे म्हळ्यार आज आमी हें पत्र वाचलें न्ही कोणाक बरयलेलें पत्र तें तेसलोनिकांक बरयलेलें पत्र तेसलोनिका कितें जावन आसलें गे म्हळ्यार जंतील ते जावन आसले देवाच्या उतरांची तांकां वळख नातली ते जुदेव न्हय जुदेवांक जाल्यार तांच्या तोरा जावं पुरो तांच्या पवित्र पुस्तकाची वळख आसली खऱ्या देवाची वळख तांकां आसली हें सगळें बरेंपण हें सगळें तांकां आसलें पूण जंतिलांक तशें न्हय जंतील कोणा फाटल्यान आसले बॉम्ब्या फाटल्यान आसले बॉम्ब्या पुजा ते करतले खऱ्या देवा फाटल्यान ते नातले आनी त्या देखून आमी कितें पळयता सांब पावलो तसल्या कोणाक तसल्या तेसलोनिकांक तसल्या जंतिलांक सुवार्ता परगट करता आसतना तो तांचे लागीं कशें चलता गे म्हळ्यार एक आवय भुरग्याची जतन काण घेता आसतना कशें चला जाय एका आवयन तशें चलता न्ही गे भुरग्यांक वागोवन तुमकां कळीत आसा न्ही गे कांय विशेश न्हय कितलें रडतात न्ही गे थोड्या फावटी कितलें हट करतात न्ही गे थोड्या फावटी तांचे हट पळोवंकूच जायना पोर एकली बायल मनीस आयली फादर दिसाक बरें खेळटा आनी इल्लें खेळोन मागीर बरें घट्ट न्हिदता रातीक न्हिदोंकूच न्हिदना म्हणटा भुरगें राती न्हिदोंकूच न्हिदना त्या देखून हांगासर इल्लें वांजेल रजरकार इल्लें मागा म्हणून त्या भुरग्याक आपोवनान आयिल्ली आमी चिंतलें त्या आवय बापायचें कितलें कश्ट न्ही गे कितलें कश्ट राती हळे दिसाक आवय बापायनी काम करीत जाय आनी कितें तांची जबाबदारी आसा आनी राती इल्लेंशें न्हिद्या इल्लेंशें फ्रेश जावया म्हळ्यार हें भुरगें न्हिदोंक सोडिना ह्या वेळार आवय बापायन त्या भुरग्याक जोर करूंक जाता गे मारूंक जाता गे हांव तुका कोणाक दिता म्हणून दुसऱ्या दिसा सकाळीं व्हरून कोणाच्या हातांत ताका सोडून येवंक जाता गे जायना बदलाक ह्या वेळार ह्या काळार कितली जतन तिणें काणगेचें कितलो हुस्को तिणें दाखयचें कितलें पेशन्स आमी म्हणटा सोंसणीकाय ताणें काणगेचें न्ही गे हळे सांब पावलो एका रितीन मोगोळ भावन आनी भयणीनो हांकां ह्या जनतेला लागीं सुवार्ता परगट करता तांकां समजना तसली तशें तो चलता म्हणटा पळया तुमकां टिचर हांगासर कोणी आसा गे टिचर आसा गे टिचर एक टिचर आसा हांगासर थंय एकली टिचर आसा
कोणाक शिकोवचें सुलभ हुशार भुरग्यांक गे या बड्डा भुरग्यांक आं कोणाक शिकोवचें सुलभ हुशार भुरग्यांक न्ही गे हुशार भुरग्यांक आनी तें टॅक्नीक जायत्या जाणांक गोत्ता आसा त्या देखून आतांच्या काळार कितें करतात गे म्हळ्यार 90% आयिल्ल्यांक 96% आयिल्ल्यांक ताच्या उपरांत 520 आउट ऑफ 600 5 ओके कितल्यांत मार्क्स टोटल 600 गे वय 625 न्ही गे 625 आयिल्ल्यांक 600 आयिल्ल्यांक फ्री सीट हाडून पुरो भरतात न्ही गे तांकां फ्री सीट खंय वचून तांकां हाडून येतात ताच्या उपरांत अखेर एक एडवर्टायजमेंट कर आमच्या क्लासीन शिकल्या वरवीं तांकां इतले मार्क्स मेळ्ळे तांच्या क्लासीन शिकल्या वरवीं तांकां ते मार्क्स मेळ्ळे हां वय गे तें इजी न्ही गे हुशार भुरग्यांक मेरीट मेळ्ळ्या भुरग्यांक फ्री सीट दिवन तांकां कन्सेशन दिवन तांकां हाडून तांच्या करना 100% रिजल्ट इतलें डिस्टिंक्शन हाडून म्हणून बोर्ड घालचें इट इज व्हेरी इजी टेन्थ 35-40 त्या रेंजीर असलेल्या भुरग्यांक हाडून रिजल्टाचें सुलभ गे न्ही टिचरांक कळटा कितलें कस तांणी काडी जाय कितली सोंसणीकाय तांणी काणगेचें सगळें तांकां कळटा आनी सांव पावलूची स्थिती ती जंतिलां सांगाता काम करता आसतना तांकां कांय समजना दे नो नथींग ऑफ द गॉड ऑफ इज्रायल बट स्टील पळया एके आवय सारकी तो जतन काण घेता ताचे उपरांत पळया मगळ भावान आनी बेनिनो तो ताच्या अंतू तो एक उतर सांगता तो कितें गे म्हळ्यार हें भारी आमकां नाटवोचें उतर तो म्हणटा सुवार्ता मात्र न्हय ताचें जिवीतच तांचे खातीर वांटून दिवंक तो तयार तितलो तांचो मोग करता पळया असलो मोग मोगाळ भावान आनी बेनिनो आमचें तें आसूंक जाय आमच्या ल्हाना भावान तें अस्कत्यान तें कोण भावार्थान पयस आसा कोण भावार्थाक पयस आसा तसलो हुस्को दाखोवन आमचें जिवीत आमी जियोंक पेसाडूंक जाय म्हणून हांगासर आमकां सांव पावलूच्या जिणयेंतावन आमकां कळटा आनी एक गजाल ती हांवें हांगासर सांगची जाल्यार सांव पावलून सुवार्ता प्रगट करता आसतना आनी एक संगत आमचे गुमान व्हरता ती कितें म्हळ्यार तो म्हणटा तो कितें म्हळ्यार हांव सुवार्ता प्रगट करता आसतना तो म्हणटा हांव म्हजो वावर करून म्हजें पोट भरतलो म्हजो वावर करून सांव पावलो कितें वावर करनासलो ही वॉज ए टेंट मेकर म्हणटा हांव न्ही टेंट मेकर टेंटां करून तो व्यापार करतलो कित्या खातीर तो टेंट करून या व्यापार करून कित्याक ताचें पोट भरतलो कित्याक एक कितें गे म्हळ्यार ताचे वरवीं तांकां जे कोण तेसलोनिकाकार आसात या जीं कोण दुबळीं आसात तांकां एक आपणान एक वजें जावंक नजो म्हणल्या खातीर न्ही गे कोणेय आनी एकल्याक वजें जावंक नजो तसलो एक मनोभाव सांव पावलोचो एक संगत ती दुसरें कित्याक गे म्हळ्यार ताणें सुवार्ता प्रगट करचे पयशां खातीर न्हय म्हणलें दाखोवन दिवच्या खातीर ताका कितें गे म्हळ्यार पयशे दुडू चड गरजेचे न्हय बदलाक सुवार्ता प्रगट करची चड गरजेची हें दाखोवन दिवच्याक आमी पळयता तो कितें करता गे म्हळ्यार तो कितें करता तो ताचें पोट तो ताच्या गळोवन म्हळ्यार बरें जोडून म्हळ्यार बरें तो भरता पळया सुवार्ते तें ताचो मोग सुवार्ता प्रामुख्यता बाकीच्यो संगती कितें जातात म्हळ्यार चड थंयसर स्थान या मान ज्ञानांत तें दाखोवन दिवच्याक आमी मध्ययुगाक गेल्या जाल्यार या मिडल एजसाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर मेंडिकन्स म्हणून आसले
मेंडिकन्स म्हणलो शब्दच खंयच्या शब्दांत हांव ताचो अर्थच आमकां कितें सांगता म्हळ्यार मेंडिकन्स म्हळ्यार बेगर्स म्हणून अर्थ बेगिंग बेगिंग या ते कितें करताले गे म्हळ्यार एका रितीन ते गरीब जावन ते आसले संवसारी वस्तू सगळे ते त्याग करतले कित्याक मंगळ भावान बेनीनो कित्याक हें करतले कित्याक दुबळेकायेचे आंगोवन ते करतले कित्याक म्हळ्यार दाखोवन दिवच्याक तांचो पयले उद्देश पयशे जमोवचो न्हय बगार सुवार्थ प्रसार करचो तांचो उद्देश म्हणलें दाखोवन दिवच्याक त्या देखून मगळ भावान बेनीनो ही एक वर्ती साक्ष सुवार्थतेन तांकां आसलेल्या मोगाचो आतां इतल्या विश्वासान इतल्या मोगान ती सुवार्थ कित्याक ताणें प्रगट केली कित्याक तितले कश्ट पावलून बोगा जाय आसलें कित्याक ते दुबळेकायचे जिणी ताणें जियेचें आसलें कित्याक टेंटाच्या व्हडल्यान सयत बिझनस करून सुवार्थेंत हांव पयस रावन टेंटाचे एक बिझनसच करून एक व्हडलो ग्रेस्त मनीस ताका जाव येतें आसलें कित्याक म्हळ्यार पावल दुबळो न्हय तो पयलें गमालियल ताच्या राब्बे सांगत आस ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताका शिकपाक थंयसर धाडलो ताचे तितलो शिकपी बुदवंत कोणी नातुलो कित्याक म्हळ्यार मगळ भावान बेनीनो दाखोवंक सुवार्थेचें इम्पॉर्टन्स देवाच्या उतरांचें इम्पॉर्टन्स देवाचें उतर आमकां न्ही जाय की खरी ग्रेस्काय देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा खरें दिर्वें आमकां मेळचें देवाच्या उतरांत त्या देखून हें दाखोवन दिवच्याक पावलो अशें करता की आवय बरी तो तांची जतन करून घेता सस्निकाय तांचें तें दाखयता आवय बरी ताचे उपरांत ताचें पोट तो भरता आनी सुवार्थे खातीरच तो जियेता कित्याक म्हळ्यार सुवार्थ मगळ भावन भयणीनो आमकां गरजेचें म्हळ्यार दाखोवच्या खातीर ह्या संवसारांत तूं कितलेंय बरें जिवीत जिये तें आखेर जाता परस आमचो कोण तो मॉन्सिंजर लेस्ली देवादीन जालो तो पयलें अमेरिकांत थंयसर पुरो आसलो व्हडलो मनीस ताका मॉन्सिंजर म्हणलो तो गौरव ताका फावो जालो ताचें तें देवो ग्रासिया म्हणलें व्हडलें सयत उर्वा तुमी गेल्या जाल्यार थंयसर ताचें व्हडलें सयत व्हडलें फ्लॅट आसा ताच्या उपरांत सकयल सगळें ताणें एका कोणाकी भाड्याक आनी परत दिल्लेलें आसा जायते अमेरिकांत आसलेले कळटा तांकां तितलो पयसो तितलो दुडू आनी पुरो आसलो तितलें मात्र न्हय जायतें दान धर्म तो करतलो बरें जिवीत तो जियेलो जायतें दान धर्म तो करतलो आमच्या आसऱ्याकच हांवें ताच्या लागीं विचारलेल्या वेळार 1 लाख रुपया ताणें आमकां दिल्लो आसा तशें म्हणटा आसतना पळया कितलोय ग्रेस जावं कितलेंय बदक तुजें तें आसूं कितलेंय उत्पन्न तुका आसूं काली तो हांव चिंता तो सरता आसतना ताची एज कितली 76 तितलेच 74 करना आनी कितलें वर्सां ताका बरें जिये तें आसलें पळया आमचें जिवीत पळया तें केदळ आखेर जाता केदळ तें एंड जाता कोणायकी कळीत ना कालच्या दिसा हांवें एक न्यूज वाचलें तुमी वाचलें जावं पुरो तुमकां आयलां जावं पुरो वॉट्सॅपार एकली मुंबयची एकली व्हडली मनीस ती कितें करता की म्हळ्यार आतांच्या काळार आमकां कळीत आसा आमचे गुमान खंयसर आसता आमी मोबायलार पुरो आसता थोड्या पटी ती कितें करता की म्हळ्यार लिफ्टाचें वाचलां गे तुमी लिफ्टाचो बटन ऑन करता लिफ्टाचें बटन ऑन करता आसतना कितें जाता की म्हळ्यार लिफ्टाचें दार उक्तें जाता आनी ती मेट दवरता पळयतना कालें दार उक्तें जालां लिफ्ट वयर येवन पावना या लिफ्ट वयर तावन सकयल येवन पावना की कालेंगे तशें कालेंगे जालां आनी हांव चिंता वयर आसलें सकयल येवन पावना ती सकयल पडटा थंय ताच्या उपरांत काल जाता म्हळ्यार लिफ्ट वयर तावन ऑटोमॅटिकली येवन ती सकयल पडल्या तिच्या वयल्यान ती क्रॅश जाता पळय कालें मॉर्न पळया क्रिस्तांवचेच कालें मॉर्न चिंतलां गे त्या देखून मगळ भावने आमचें जिवीत पळया कितलें अतीर तें केदळ आखेर जाता केदळ हें सगळें आमकां सोडून वचोंक आसा हें त्या देखून जेजू म्हणटा हें आस बदेक तुजें जिवीत जायना म्हणटा आनी जाय की देवाचीं उतरां
भोव अर्था बरयत आमचें आस्त बदेक आमचें जिवीत जायना आमचें जिवीत जायना बदलाक आमचें जिवीत खंय तावन उपजाता गे म्हळ्यार जिवीत दिवच्या उतरांत तावन तें उपजाता जिवीत दिवच्या उतरांत तावन तें उपजाता जर ह्या जिवीत दिवच्या उतरांतलें जिवीत आमच्या जिवितांत आसूंक जाल्यार आमच्या जिवितांत कितेंय अनवार येवं दे कितेंय कश्ट येवं दे कितेंय नश्ट येवं दे आमचें जिवीत एंड केदाळाय जावं दे ह्या संवसारांतली ग्रेस काय आमी सोन वेता आसतना आनी एक वर्त्या रितीची ग्रेस काय राखून आसलेली म्हाका आनी तुका मेळटली न्ही तर मगाळ भावन आमी येत ग्रेस कायक आमी हुंदोवन रावल्यार ही ग्रेस काय आमी सोन वेतेल्या आनी ती ग्रेस काय आमकां मेळची ना पळया ही ग्रेस काय सोन वचोंक तूं भावार्थी जिणे जिये या भावार्थ नासतना जिये हें सोन वचत येता न्ही गे पूण तें तुका मेळचें ना पूण केदाळा मगाळ भावान बीन ह्या संवसारांचें जिवीत आमी जियेवन आसता आसतना इतल्या कश्टांनी आमकां मेळिल्ली ती सुवार्थ आमी आनी त्या सुवार्थे फाटल्यान जिवीत आसा म्हणलें सत वळखून घेवन ती सुवार्थ आमी स्विकार करता आसतना हें संवसारी जिवीत आमच्या केदाळ्या आखेर जावं खंयचेय अनवार येवन त्या आखेर जाय तें आमच्या हातार ना पूण मगाळ भावन बिनीनो आनी एक जिवीत उरती ग्रेस काय ती आमकां फावो जातली आनी ती ग्रेस काय आमकां खंय तावन येता गे म्हळ्यार ह्या देवाच्या उतरांत तावन आनी तें देवाचें उतर जें आपोस्तलांतून आमकां मेळना ताचें तावन ते सुवार्थे तावन आनी त्या खातीर त्या जिवीत तें जिवीत मेळचे खातीर आनी हो जावन आसा सा पावलुचो मोग न्ही तांकां संवसारी एक बरेंपण दिवचें बदलाक देवाच्या उतरां फाटल्यान सर्गीचें बरेंपण तांकां दिवचें ह्या मुखांतर सांग पावल ताका आसलेलो मोग त्या परजेतेन दाखयता ताच्या परजेतेन दाखयता त्या देखून मगाळ भावन बीन ही सुवार्थ आमकांय जावं दी एक सर्गीचें दिर्वें जोड दितलें एक साधन आनी तसल्या विश्वासान तसल्या उद्देशान हें देवाचें उतर आमी निरंतर स्विकार करया देवाच्या उतराक खाल जावन जियेवया तें देवाचें उतर आमच्या चालत्या जिणयेंत तें सदांच आमी मोग करचें तसलें आमी निरंतर वाचचें तसलें नियाळ करचें तसलें प्रेरण आपणावचें तसलें आनी त्या प्रेरणान आमचें जिवीत जियोवचें तसलें जावं दी म्हणून आमी मागया आनी हे दिशेन आमकां देव वो आमचो सुमे जेजू क्रिस्त आमकां गरजेचो आदार दिवं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्सितांव तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू मोगाळ भावन आनी बेनिनो जेजू चडशी आपल्या भुरग्यांक आपोवन आयलेल्या वेळार हे आमच्या जेजून त्या भुरग्यांक पटलून धरली म्हणटा पवित्र पुस्तक मार्काचो वांजेल 10वा वसवत आनी ताणें तांचेर हात दवरले आनी तांकां बेसांवां दिलीं तांकां आशिर्वादां दिलीं आमी एका रितीन ह्या सोम्यांचे भुरगीं कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा रसने वेळार तो सांगता आसलो देवा सांगता रसन्यान 6 रसनार तो 6 वावराडी तो आनी त्या देखून आनी एका अर्थान आमी देवाची ह्या जेजूची भावंडांतरी आनेक अर्थान आमी जेजूचीं भुरगीं आनी आमी ताचे सरशी येता आसतना आमकां तो कितें करता आमकांय तो आशिर्वाद दिता आमकांय तो आदार दिता तर ह्याच विश्वासान आमकां ताच्या भुरग्यांक सोमे जेजू क्रिस्त दिवंक आशेता तो आदार दिवंक आशेता तें आशिर्वाद आमी एक घडीभर मौन रितीन मागया आमचेर तें बेसांव आमच्याक मागया आमच्या भुरग्यांनी त्या बेसांवांनी भरच्याक मागया पिडेशिडेन कश्टांत अनवारांत आसलेल्यांनी त्या बेसांवांनी भरच्याक आमी मागया कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां कोण हांगासर भक्तीक येतात तांकां सगळ्यांक हें बेसांव मेळचे खातीर आमी मागया आमचो वावर आमचे प्रयत्न ताच्या बेसांवांनी भरलेलें जावं दी म्हणून आमी मागया कृशेचो वावर आमी करता जावं पुरो ह्या विविध कंपनी खातीर आमी वावर करता जावं पुरो तो सगळो वावर बेसांवांनी भरच्याक आमी मागया आमचें प्रयत्न भुरग्यांचें प्रयत्न शिकपाचें प्रयत्न तें सगळें बेसांवांनी भरच्या खातीर आमी मागया आनी आमचें सगळें जिवीत सगळ्यांचें जिवीत देवाच्या बेसांवांनी फुडें वेचें तसलें जिवीत जावं म्हणून आशेवन मागून ताचें बेसांव घेवंक ताचें आशिर्वादां घेवंक आमी दिबेर पडया गव्यां गीत येद्या वडा सक्रामेंता Sastang nama
रूपाबोधला नव्यो रीती आदार्या सल्वन वेचा अस्कट विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्हासाने स्तुतीचा पृथ्वी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समासमी नावरता प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टां सुगडा स्वयं आमकां सोडला तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जी येताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना